जायते लोक फुडें सरले पूण तांचेशी तें जावंक ना आनी हांवें रुजा सायबिणी फुडें घालून हांवें 2-3 मनशांक कन्विन्स करून आनी तांच्या आदारान हें आयज आमी काम कंप्लीट केलां. हिंगा 500 भितर फॅमिलीज रावता आनी तांकां जाय तो त्रास जातालो. ती ना म्हटल्यार चिखलांतल्यान येतालीं वयतालीं आनी खूब त्रास जातालो. पयले सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्घ दिता रुजा सायबिणीच्या नांवान. हे सगळे आमची फुटपाथ आमची जाली म्हणून आमचो रॉबर्ट सरपंचा उद्देशी जायतीं वर्सां आमी आशेताल्यो हे केन्ना आमची वाट जातली काय म्हणून. पूण आयज आमच्या रॉबर्ट सरपंचान आमचें सपन पूर्ण केलें म्हणून हांव ताका दिनवासता आनी धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच हांव खेरीत भाशेन अर्घ दितो लागलो आनी दिनवासतो लागलो. हे आमच्या भावांनी हांगर आमकां वाट दिली तेंच्यांनी. पयले सुवातेर जावन आसा आमचो नेवीस डिसोजा, क्लिफर्ड डिसोजा, तसोच आमचो रॉबर्ट फेर्नांडीस. तांच्यांनी आपणाच्या वाटेंतल्यान इल्ली सुवात सॅक्रिफायस करून आमकां इल्ली वाट दिली ही फुटपाथ करूंक. तांकां हांव दिनवासता आनी तांचेर आनी तांच्या फॅमिलीचेरूय आशिर्वाद मागता. तसोच आमी ही हांगासर वाट हांगासर उजार करतले सगल्यांक आमकां बरी सावध भलायकी जावची म्हणून मागता. आनी आमच्या रॉबर्ट सरपंचाचे अशेंच फुडें बरी कामां जावची आनी असोच ताका येस मेळचो आनी आमी तांच्या फाटल्यान अशें सदांच आसा. देव बरें करूं. बरो म्हणटा चड आनी चड आमच्या रॉबर्टाक जायतीं वर्सां आमी सॅक्रिफायस करतले. देवान ताचेर कृपा देखावा हेच कोणाची सांगनासतना तेणें केलें हे पासत देवाक अर्घ दिता आनी ताकाय बरें यश मागता. ताकाय सावध भलायकी देवान ताका दिवची आनी तेची फॅमिलीकूय बरे भाशेन तांकांय वयर काडूंक ताकाय कृपा दिवचें म्हूण हे हांव रॉबर्टा वरवीं अर्घ आनी दिनवास देव बरें करूंक सोदता. हांव मांद्रे गांवचो सरपंच रॉबर्ट फेर्नांडीस. आयज हांव आशव्या वाठारान आसा. वॉर्ड नंबर 8 ही जावन आसा म्हाजी एरिया आनी ह्या वाठारान एक जायत्या वर्सांचें एक काम पेंडींग उरलेलें. ते जायते लोक फुडें सरले पूण तांचेशी तें जावंक ना आनी हांवें रुजा सायबिणी फुडें घालून हांवें 2-3 मनशांक कन्विन्स करून आनी तांच्या आदारान हें आयज आमी काम कंप्लीट केलां. हिंगा 500 भितर फॅमिलीज रावता आनी तांकां जाय तो त्रास जातालो. ती ना म्हटल्यार चिखलांतल्यान येतालीं वयतालीं आनी खूब त्रास जातालो. आयज देवाच्या नांवान तांचें सगळें बरें जालां. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हांव जेन्ना मेंबर रावलो तेन्ना तांणी म्हाका सांगनासलें की आमची वाट कर म्हणून. पण हांवेनूच म्हटलें हांव येयलो तुमची ही वाट करतलो. तेन्ना ती हांसपाक लागली. पळय तूं रावलाय तो राव म्हणपाक लागली. हे वाटेचेर तुवें जावचें ना. जायतीं वर्सां कोणाशीच सांगना व्हडले पुलीस येवन गेले आनी तूं आनी तें उलयनाका. पण आयज हांव देवाक अर्घ दिता. हें म्हाज्या हातीन काम म्हाका घडलें हें करपाक म्हणून. देव बरें.